बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो या सकाळींच्या वेळार आमी सोम्या समोर हांगासर आयल्या. धन्य देवाक जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक आराधन करूंक, ताची महिमा गावंक, ताची बेसांवां आपणावंक. तर आमचें गायन ह्या सकाळी फुडें जावं दी. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल देवच आमचे समोर खरोच हजर जाता आनी ताच्या बेसांवांनी तो आमकां भरता आसतना त्या धन्य देवाक, त्रिएक देवाक, जेजू क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजा मनांत स्वागत करया. आमच्या कुटुंबांत ताका आमी स्वागत करया. गावन गायन आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंताक आमच्या गायन बुकांत ये 22 पेज नंबर 31. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता भक्ती मना हलक्या कळसा करता तुका नामा. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता भक्ती मनान हलक्या कळसां कलक्या कळसा करता हूँ तुका नाम. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. जिविताचो उंडतो आमकां मोगाचो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडतो आमकां मोगाचो ग्रास दवरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता. हर एक दिसा गोंयच्यान तुका आमी देखता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन सक्रामेंता भक्ती मनान घालत्या कळसान हांव तुका नामान. करता हांव तुका नामान. वय मोगाच्यानो सोमी जावन आसा आमचो उजवाड. सर तरसो काळोख बेंबिरांत खावजेनी धांवडावसो समाधानाचो तो प्रकाश जावन आसा. जे कितें आमी आमच्या काळजाच्या गुंड्यांत हांव आशेत हांव मागता हांव लालयत हांव
ते सगळे दिवसो देव तो जावन आसा. बरो गवळी तो जावन आसा. सुकोन गेल्ल्या सर हिंडाच्या शेळयांक पाटी हापोवन हाडचो देवाचो एकलोच पूत. जिवीत दिवंक बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवंक म्हणून हांव आयलां म्हणसो सोमी आज तुका आनी म्हाका ताच्या वेंगेंत आरायता. तसो मोग तो आमकां दिता. ताच्या बोक्साने दया माया खाकूळ तो सगळी तो आमकां दिता. सल्वासवाच्या वाटेर तो आमकां आपोवन व्हरता. तस जावन आसा आमचें जिवीत. सत वाट सर्गावेची वाट तस जावन आसा. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश मागोवचो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश मागोवचो. तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लारेता. तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लारेता. हर एक दिसात भोगूंक शांती आमी अत्रेकता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्ती मोना चंद्र काळजान तुका नामान. तुका नामान. हालेलुया हालेलुया Ergan Jesu, glab Jesu, naman tuka sumya Jesu, Alleluia, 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 Alleluia. मोगशनो यस गेल्या त्या आयतारा आमी भोव पवित्र त्रत्वेचे त्रिंदादीचे दाबाजीक फेस्त आचरण केले. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्रत्मो एकामेकाच्या संबंधांत मोगान आनी एकवटान जियेतात आनी मनशाकुळाच्या आनी सगळ्या सृश्टेच्या सल्वासां पासत निरंतरी वावुरतात. तशेंच आमी हर एकल्यांनी देवाची भुरगीं म्हणलें समजून घेवन माया मोगान भाव बांदावपणान एकवटान जियेवंक देव तुका आनी म्हाका हर एका दिसा उलो दिता. आनी व्हडा मोगान ताणें तुका आनी म्हाका सगळ्या मनशाकुळाक सगळ्या सृश्टेक रचलां. तसोच स्वास ताणें आमकां दिला आनी तसो स्वास दिता आसतना पवित्र आत्म्याचें देणें ताणें आमकां दिलां. आनी तसो देव आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारान धाडून सल्वासावाची वाट ताणें आमकां उक्ती करून दिल्या. जुआंवचो वांजेल 3 अध्याय 16वी वळ हांगासर आमी वाचता.
देवान संवसार असो इतलोय मोग केलो, इतलोय ताणें आमचो मोग केलो. ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारांत धाडून दिलो. आम्हा सर्वांक स्वर्गराजाची वाट दाखोवन दिवच्या पासत देव कितलो मोग करता म्हणलें आमकां दाखोवन दिवच्या पासत ताची दयाळाय, ताची कणवळाय, ताची काकुळट कितली वर्ती म्हणलें आमकां दाखोवच्या पासत. मोगाच्यान आमची नदर ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसच्या जेजूचेर आमी दवरया, खंसवया, ताजे लागीं उलोवया. देव बापान आनी देव पुतान सांगाता मेळोन ह्या संवसारांत पवित्र आत्म्याक धाडलो आमकां सर्वांक देवाची भुरगीं करच्याक. कशें आमी एक लागशिल्लो संबंद देवा लागीं दवरच्या पासत आमकां दाखोवन दिवच्या पासत. आनी जेदू आमी खंती बेजाऱ्यांत आसांव, एकसुरपणांत आसांव, निराश जातांव, संवसारांत आमकां चलवनी म्हूण बगता, ते दाळा पवित्र आत्मो आमच्या जिवनांत प्रवेश करता आनी नवें जिवीत तो आमकां दिता. सर्गींची सर सतां तो आमकां कळीत करता आनी जेजूच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिता. तर मोगाच्यानो त्रिएक देवाक आराधन करन आमी गावया गायन. देवा बापाक, देवा पुताक, देवा पवित्र आत्म्याक महिमा, नामान आराधन. आमच्या गायन बुकांत B20 देवाचो आदार मागया. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्यक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्यक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. संतोषान मोठ्या दरबारान, व्हडा संतोषान मोठ्या दरबारान, देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्यक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सम्यक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मोगा माई पासान तो आमकां भरता, बऱ्या बावार्थान तो आमकां भरता. सर्गीच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिता. मोगामय पासान खऱ्या बावरतान, मोगामय पासान खऱ्या बावरतान, जेजू सौम्याक ओगळीक उत्सान करया महिमा. जेजू सौम्याक ओगळीक उत्सान करया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सौम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सौम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. माधुर गायन आनी ताचे गायन आमी गावया, ताची स्तुती आमी गावया. तो जावन आसा आमचो मोगाळ बाप. पवित्र आत्म्याचें देणें तो आमकां दिता आनी आमची काळजां मनां
तो धैर्यान भरता. जशे जेजूचे शीस बियान खावजेनेन वयल्या कुडांत बागलां दारां बंद करून रावल्ले, भियेल्ले, खावजेल्ले आनी जेदवा पवित्र आत्मो तांचेर देवलो, ते धैर्यान भरले. त्या कुडांत हांव ते भायर गेले आनी सगळ्या जुदेयांत जेजूची बरी खबर परगट करूंक लागले. तसो पवित्र आत्मो ह्या घडये आमच्या काळजा मनांत येता. ताच्या अभिशेकान तो आमकां भरता, धैर्य तो आमकां दिता. सर कश्टां संकश्टां वयर, वायटां वयर जैत व्हरूंक आनी जेजूच्या वाटेन चलोवंक तो आमकां आदार दिता. मधुर संगीतान रंगीत गायना, मधुर संगीतान रंगीत गायना, पवित्र आत्म्याक हसून आमी दिव्या महिमा, पवित्र आत्म्याक हसून आमी दिव्या महिमा. देवा बापाक महिमा, येशू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, येशू सोम्याक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा, पवित्र आत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. हालेलुया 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 मोगाचनो कीर्तन 27 14वी ओळ. देवाचेर विश्वास दवरा, ताच्या येण्याक राखून रावा. भियेनाकात, धैर्य घेया. जो कोण ताचेर विश्वास दवरता, जो कोण भावार्थान आनी भरवशान जियेता, देवाची बेसांवान तो आपणायता. दोस्काय ताका लाभता. ताणें आशेवचे शांती समाधान सगळें ताका लाभता. तर मोगाचनो आमची सर तेसावां, आमची मागणी देवा समोर आमी दवरया. जावंक पुरो आमच्या जिवनांत आमकां सुलोवणी येयल्या, अर्थीक परिस्थिती आमची पाड जाल्या, पिडा शिडा आमकां दोसता, कुटुंबांतले संबंद पाड जाल्यात. एकामेकाक बोगसूंक आमी जिवंक शकना. तर आमी देवाचेर आमची नदर दवरया. मागा तुमकां मेळटलें, बोडया सर दारां उक्तीं जातलीं. सोदा आनी तुमी घेतल्यात म्हणसो सोमी. आज तुका आनी म्हाका उलो दिवन म्हणटा, येया म्हजे सरशीन तुमी सर कश्ट तेल्यानो, वजन वावयतेल्यानो. हांव तुमकां विशेव दितां. हांवें संवसाराचेर जैत वेलां, पातकांचेर हांवें जैत वेलां, मोरणाचेर सयत हांवें जैत वेलां. म्हज्या जैतांत तुमकां हांव भागीदार करतां. येया म्हजे सरशीन, भियेनाकात.
कीर्तन 31 31 वळ 24 सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा, कित्याक देव तुमचो मोग करता. तो दयाळ जावन आसा, खाकुलदार तो जावन आसा. इतल्या व्हडा मोगान तुमकां रसुल्लो देव तुमकां केदींक सांडीत गी, केदींकच तो सांडिना. कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 16वो अध्याय 13वी वळ. सांत पावल म्हणटा, भावार्थांत थीर रावा, जाणट्यां बरी सला आनी धैर्यादीक जाया. तुमी करतात तें सगळें मोगान आनी धैर्यान करा, कित्याक देव तुमचे संगी सदांच आसा. त्रिएक देव, देव बाप, देव पूत, देव पवित्रत्मो निरंतरी आमच्या सल्वासावा पासत, आमच्या सोडवणे पासत, आमकां बाचावी हाडच्या पासत, आमकां सुटका दिवच्या पासत, आमकां स्वतंत्र लाभोवच्या पासत निरंतरी वावर करता. ताच्या वाटेन आमी चलोवंक प्रयत्न करया. आमच्यो सर गरजो तेसावा ताचे समोर आमी दवरया. शांती समाधान तो आमकां पाठयता, नवें जिवीत तो आमकां दिता. आयच्या ह्या सकाळीच्या फुडें आमी हांगासर आयल्या तर देवच हाका कारण जावन आसा. आमकां कळीत आसा आजकाल जायते जण तरणाटी बऱ्या भलायकेंत आसलींच अवचित्तारान मरण पावतात. हे कशें जाता, कित्याक जाता आमकां कळना. पूण देवान तुका आनी म्हाका आजून पर्यंत शाबीत दवरलां. बरी भलायकी ताणें आमकां दिल्या, बरें कुटुंब ताणें आमकां दिलां. भाव भयणी, कुटुंबाची भुरगीं बाळां सर्वां ताणें आमकां दिल्यान. आनी आमी सर्वांनी संतोशान दादोसकान जियेजय म्हणून देव अपेक्षिता. आमचें सगळें जीवन आमी ताका समर्पण करया. तसो आदार आमी मागया. सर्गीच्या देण्यांनी तो आमकां भरता. आनी त्या देवाक आराधन करन आमी गावया, जेजू म्हाका आपयता. वय मोगाच्यानो हर एका घडये, हर एका क्षणान जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. ताच्या मोगांत रावोंक, ताणें दिवचें तें बोक्सांनी आपणावंक, एकामेकाचो मोग करूंक, निस्वार्थी मनोभावान जियोंक जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. आमचें सगळें जीवन ताच्या पांया तळा समर्पण करता आसतना आमच्यो सर गरजो ते सामाय ताका आमी समर्पण करया. आनी गावया गायन जेजू म्हाका आपयता. आमच्या गायन बुकांत E4 पेज नंबर 110. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, म्हाका म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता,
प्रेताच्या तो घेता आत्मा म्हजी बक्षिता जेजू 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 मोगाच्यान आमच्यो सर गरजो ते सामा जेजूक समर्पण करया जेजू दिंबेर पडून ताचो आदार आमी मागया जेजू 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 तूं आमकां जाय जेजू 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 सोमी आमच्या काळजांत तूं राव आमच्या कुटुंबांत तूं राव जेजू सगळ्या मनशां कुळा थंय तुजें रास तूं कर जेजू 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 तुजी शांती समाधान दादोसकाय तूं आमकां दी जेजू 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 कलते बोळे विधेय जावन जिवंक जेजू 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 मोगाच्यानो सांगतास आमची सर ते सावा मागणी आमी त्यास त्रिएक देवाक समर्पण करया जें कितें काळजाच्या गुंड्यात हांव तुमी मागतात बोरवशान भावार्थान तुमी मागतात तें येदोळूच तुमकां मेळना म्हणल्यार बोरवशान तुमी मागा बर्थडे आचरण करता मेबल आरान्ना आनी ह्या पासत तें देवाक अर्गां बलिदान भेटयता मुल्कीत हांव बर्थडे आचरण करता डेरिल जल्मा दिवस आचरण करता लुसी डिसोजा मीरा रोड मुंबई टाउन 65th बर्थडे आचरण करच्या संदर्भार देवाक मिसचें बलिदान भेटयलां मोनिका सिक्वेरा ताणे वेस्ट टाउन आनी 35th वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करच्या अनिता आनी अलोशियस आनी काजरसो दिवस आचरण करतात मर्लिन आनी बेन फेर्नांडीस 59th वेडिंग एनिवर्सरी ती आचरण करतात बेंदूर टाउन तांचेर आनी जल्मा दिवस आचरण करच्या सर्वांचेर देवताची दाराळ बेसांवां वतू म्हणून आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थना येसुम्या देवाक अर्गामीस भेटयलां सिल्विया डिकुर्ना आनी कुटुंब वालेन्सिया टाउन डोरा डिसोजा मियार टाउन बऱ्या भलायके पासत देवाक अर्गामीस भेटयता फेविना कुळूर टाउन अर्गामीस भेटयता मारिया डिसोजा मुंबई टाउन ग्रेटा आनी सुनील सिक्वेरा मीरा रोड टाउन फिलिप बरेट्टो वसंत मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर टाउन प्रमिता ऑस्वर्ल्ड डिसोजा अंबरनाथ टाउन हीलिंग फ्रॉम ब्रेन हॅमरेज हाचे पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां अपरिजीत आनंद गुजरात टाउन हांचे सांगता देवान आमचेर वतुल्ल्या सर बेसांव पासत ताका आमी अर्गां दिवन म्हणया आनी ताचो आदार मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थना येसुम्या आनी की थोडीं ते सामां हांगासर आसात ती आमी सुम्या समोर दवरया हेरिका पेट्रिसिया डिसोजा देवादीन हाच्या आत्म्या पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां मुदर अंगडी टाउन सोल ऑफ वलेरियन रॉड्रिगस 81st बर्थ एनिवर्सरी दीस मिसाचें बलिदान भेटयलां फळणील टाउन देवादीन एडवर्ड मोंतेरो मीरा रोड टाउन देवादीन मोंतू फेर्नांडीस खंदिवली वेस्ट मुंबई टाउन सांगत मोगाच्यानो कुटमांत अंतरलेल्या सर सांद्यांचो उगडास कारण सबारचनांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां मन्स मायंड मास सोल ऑफ डॉमिनिक विन्सेंट बोरिवली टाउन देवादीन सबास्टियन मिस्कित मंगळूर टाउन देवादीन एन पिंटो बेलतंगडी टाउन देवादीन एवलिन मोंतेरो USA टाउन
देवादीन लूसी पिरेरा ताकोडे तावनु देवादीन सिरिल रॉड्रिगस देवादीन सोलोमन लोपेज होन्नावर तावनु कुटुंबांत अंतरलेल्या सर संध्यापासून तुम्ही मिसाचे बलिदान भेटयता सेलिन पिंटो पालदाने तावनु थर्ड डेथ एनिवर्सरी देवादीन सिसिलिया लोबो पुत्तूर तावनु देवादीन थॉमस आणि एवजिन डिसोजा हल्ली पादे तावनु देवादीन पास्कल कॉर्दा आणि कुटुंबांत अंतरलेल्या सर संध्यापासून मिसाचे बलिदान भेटयलां देवादीन नाजरीन नेरो रॉड्रिगस आणि ऑल डिपार्टेड सोल्स इन द फॅमिली देवादीन नॉर्बर्ट लोबो आणि देवादीन वलेरियन लोबो हांचे सांगता आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास कान देवाची दराळ आशिर्वादां तांकां लाभो तांची पातकां बोगसो म्हणून आमी मागया आयकमचे प्रार्थन येसोम्या आयकमचे प्रार्थन येसुम्या मोगाचनो दिंबेर आमी पडया आमच्यो सर वैयक्तीक गरजो आमची तेसावां त्रिएक देवाक समर्पण करन देवाचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकां समी आयती करया संतोषाच्या उमाळ्याने भरून कळसा आमची तुझेत उभारून तुका हसून तुका वरून गायता एका टाळ्या वंदन तुका सोनिया वंदन तुका दनिया सृष्टीच्या रचनारा एक पेसा गोत्रा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आईच्या प्रवेश गितांत आमी अशें वाचता सर्वेस्परान म्हाका निवारलो म्हाका सोडयलो म्हजो मोग करता देखून ताणें म्हाका सुटका दिली वय मोगाच्या न्हू हर एका घडये देव आमचो मोग करता हर एक क्षण तो आमच्या काळजान जियेता पातकांतले अणवारांतले तो आमकां सोडयता ताच्या मोगान तो आमकां देखता सुटका तो आमकां दिता आमी ताच्या मोगांत रावा जाय ताणें दिवची बेसांव आपणाय जाय ताच्या वाटेन आमी चला जाय म्हणून तो आमकां उलो दिता ह्या मिसाच्या सुरवेर आमची सर ते सावां आमी त्याच धन्या देवाक समर्पण करया आमचे दोळे आमी तांक्या जें कितें आमच्या काळजा मनांत आमी घेवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक आयल्या तें सगळें त्याच धन्या देवाक आमी समर्पण करया जावंक पुरो कितेंय समस्या आमच्या जिवनांत आसात कश्ट संकश्ट आसात ते सगळे आमी ताका समर्पण करया तो आमकां आमच्या सर वायटांतले निवारता मात्र न्हय आमकां तो सोडवण दिता बाचावी तो आमकां दिता संगत मोगाच्या न्हू आमी मागण्याच्या वर्सांत आसा येवच्या वर्सा आमी जेजूची जुबिली आचरण करता आनी ह्या संदर्भार सडीत आनी सडीत मागण्यांत आमचें जिवन जियोंक देवा लागीं लागशिल्लो संबंद दवरून जियोंक तसो देव आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां
आमचें उणेपण आमच्यो सुखी आमी वळखून घेवया. देवाच्या मोगात आमी पयस गेल्या, तसो मोग सबारपोटी आमी तिरस्कार केला. देवाक जावंक पुरो आमी इन्कार केला. त्या सर संदर्भा पासत त्याच बापा लागचें बोक्साने आमी मागया. संगी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान तुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदांच संकवार मोरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनादी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्याका क्रोध कर, सौम्याका क्रोध कर, क्रिस्ताका क्रोध कर, क्रिस्ताका क्रोध कर, सौम्याका क्रोध कर, सौम्याका क्रोध कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, आमचो संसार तुजे मांडावळी प्रमाणे चलोवन तुजी शांती आमकां फावो जावं आनी तुजे पवित्र सभेक सवस्थकायेन तुजी भक्ती करूंक मेळो. हो संतोष भोगूंक आमकां निर्मी आनी जेजूच्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सा पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप. भोव मोगाच्यानो तुमकां मेळोवंक आसलेले कृपे विशयान सांगून दिल्ल्या प्रवाद्यांनी ह्या मुक्ती देण्या विशयान 17 विचारांनी सोदना केल्ली. क्रिस्ताच्या कश्टा विशयान आनी त्या कश्टा नंतर ताका मेळची आसलेली महिमा विशयान क्रिस्ताच्या आत्म्यान तांकां दाखोवन दिल्लें. हें सगळें खंयच्या वेळार आनी कोणा विशयान घडतलें म्हणलें तांणी सोदून पळयलें. तांचे पसत न्हय, बगार तुमचे पसत तांकां प्रावाद करून सांगचें काम दिलां म्हणून देवान प्रावाद्यांक कळीत केल्लें. तांणी सांगलेलो त्योच सांगटी आतां सर्गींतावन आयलेल्या पवित्र आत्म्याच्या पदवेन तुमकां सुवार्ता परगट केल्ल्यांनी तुमकां कळीत केल्ल्यो. तो प्रत्यक्ष जाल्लो पळोवंक देवदूत लेगून आत्रेकतात. ह्या पसत तुमची जाणवयेचे कामार बांदून जागी रावा. जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावचे वेळी तुमकां लाबोंक आसा त्या कृपे देण्याचेर तुमचो भरवसो परिपूर्ण दवरा. विदेय भुरगीं तुमी आदी तुमच्या नेणारपणाच्या दिसांनी केल्ल्या परी तुमच्या वायट वडण्या प्रकार तुमी चलनाकात. बगार तुमकां आपोवणी दिल्लो देव जशें बगेवून तशें तुमी सर तुमचे सालीन बगेवून जाया. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, हांव बगेवून देखून तुमी बगेवून जाय. देवाचें उतर. देवाचे ओडूपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यात विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपयलां. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जानांगा हुजीर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायेलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो
ताणे उगडास काढला. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकान शेक असलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवास्यानो, सर्वेस्पराक जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. उद्गार. Alleluia. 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 हरसिल्लो जावं बाप सर्गा आनी संवसाराचो धनी ताणे सर्गींच्या राजाचे घोटू ल्हानांक उगडल्यात. Alleluia. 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्याही सवे असो. सामार्का परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. पेद्रून मुळे आमी पळय सगळे सांडून तुजो पाटलाव केला. ताका जेजून जाप दिली, सतस हांव तुमकां सांगता, कोणी म्हजे पसत आनी सुवार्ते पसत आपले घरदार आवय बापायक, भावा भयणीक, भुरग्या बाळांक भुंय भाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळांत 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय भुरगीं भुंय भाट जोडून घेतलो. सांगातास दगदनी ताका सूख आशिना आनी मुखल्या काळांत ताका ससनाचें जिवीत मेळटलें. पूण साबार जण जे पयले आसात ते निमाणे जातले आनी जे निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवन भावार्थांचो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, तुमकां आपोवणें दिल्लो देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर तुमच्या सालींत भाग्यवंत जाया. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय जय. देव जावन आसा भाग्यवंत. जॉन फुलनबाक म्हणसो यस्विडीचो एक देवशास्त्री आशिल्लो. गेल्या त्या वर्सा तो जर्मनींत मरण पावलो. देवाच्या राजा विशयांत, सर्गींच्या राजा विशयांत ताणें जायतें अध्ययन केलां, जायते बूक ताणें बरयल्यात. आनी तो म्हणटा, भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार कितें? भाग्यवंत जावचें म्हळ्यार आमी देवा बरी कणवळ्यान बरा जय, खाकुळत आमचे थंय आसा जय, सोंसणीकाय आमचे थंय आसा जय. जो कोण मनीस कणवळ्यान, खाकुळतीन, दयाळ्यान जियेता आनी एकामेका थंय वर्तन करता, तो जावन आसा भाग्यवंत. जो कोण खालतो बळो जाता, विधेय जाता देवाक, तो जावन आसा भाग्यवंत. भाग्यवंत म्हळ्यार सगळो वेळ मागण्यांत करचुचें न्हय. घरचीं कामांय आसात,
घरदार सांबाळी जाय, भुरग्यां बाळांक सांबाळी जाय. भाग्यवान जावचें म्हळ्यार आमचें काळीज, आमचें मन जेजूच्या काळजा बरी मना बरी जाय जाय. आमी सर पातकी जावन आसां. मनशा सैम आमचे थंय निरंतरी आसा. देखून आमी देवा लागीं एक बरो संबंद दवरी जाय हर एका घडये. ना केवळ आमी मागणें करता आसतना हर एका घडये देवा लागीं एक बरो संबंद आमी दवरी जाय. आनी जेदवां आमी देवा लागीं एक बरो संबंद दवरता आमचें काळीज देवाच्या काळजा बरी निरंतरी परिवर्तन जाता. वायटांतावन आमी सुटकेच्या वाटेक चलता. पातकांतावन आमी बागेनपणाच्या वाटेन आमी चलता. आयच्या वांजेलांत पेद्रू जेजू लागीं म्हणटा आमी सर सांडलां तुजे पासत. घरदार सांडलां, आस्त बदीक सांडलां, सगळें आमी सांडून तुज्या फाटल्यान आयलां. तर आमकां कितें मेळटलें? आनी जेजू म्हणटा कोणी म्हजे पासत आनी सुवार्ते पासत आपलें घरदार आवय बापायक, भाव भयणीक, भुरग्यां बाळांक भुंय बाट सांडीत जाल्यार तो ह्या काळार 100 वांट्यांनी चड घरां, भाव भयणी, आवय, भुरगीं भुंय बाट जोडून घेतलो आनी ताका दगदनी मेळटली. जेजू हांगासर 2 संगती आमकां सांगता. जर तर आमी जेजूच्या वाटेन मुखार सरा जाय तर पयले सुवातेर लौकीक संगतींतावन आमी पयस रावा जाय. डिटॅचमेंट फ्रॉम वर्ल्डली थिंग्स. आनी जेजूक आमी लबदोन जिये जाय. अटॅचमेंट टू जीजस. त्या दाळा मात्र आमी भाग्यवान जाता. कलतें बोळें काळीज देव आमकां रोसून दिता. नवी सृश्टी देव आमच्या जिवनांत तशेंच पृथ्वेतें रचता. आनी त्या दाळा आमी निजायकी देवाची भुरगीं जावन जिवंक शकता. तर मोगाच्यानो मागया आमी देवा लागीं जेजू बरी, देवा बरी आमी भाग्यवान जावच्याक, खलते बोळे जावच्याक, खाकुळतीन आनी कणवळ्यान जिवंक देव आमकां आदार दिवन दी, घटाय दिवन दी. ताच्या पवित्र आत्म्याचें देणें तो आमकां दिवन आमकां ताच्या दैवीक फळांनी भरून दी म्हणून आमी मागया. आमेन. हाडून आयल्या काणिकांची दयाळ मोगाळ बाबा. पक्की वर्तरी आयल्या ये करी काणी अर्पण तुका. वाय मुंडो तुका भेटून दिता. मोकळ सांसो असमर्पिता. स्वीकार कर सौम्या माता. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या. सर मागणें आसोवें तें साव आसोवें. सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्रतेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा, तुजी भक्ती करूंक आमी तुका भेटोवंक जाय. तो गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो तुमचो आमकां आमच्या हातांनी घालताय. तांचे वरवीं हे आमचे भक्तीचे इनाम सरकार आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता.
सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वै अशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा सर कळी आनी सर्वते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तर महिमा वाखणतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळोन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र तारासो सर्वेश्वर तूं सत आनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगळे तुका जय, ओ सगळे तुका जय, ओ सगळे तुका जय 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 जय, ओ सगळे तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सगळे तुका जय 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 जय, ओ सगळे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन स्मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव क्वार मरये देवाचे माये संगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर
ससणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नां आनवारांतलीं पिडे शिडेंतलीं आनी एकसुरपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशोर मने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं. माया मोग गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची ताकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमिया एक तू धन्या स्वागत करता तुका. प्रार्थया. काकुळदारा बापा, सोडवण दितेल्या देण्यांनी तुवें आमकां दोशी केल्याय. जशें ह्या जेवणा वरवीं आतां तुजें जिवीत आमचे भितर वाडयताय तशें ह्याच जेवणा वरवीं सर्गार तुज्या ससनाच्या सुखांत दयान आमकां वांटो मेळ्ळो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आनी सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. जय जय पाये तुका जय जय जय. जय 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 पाये तुका जय जय जय. कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तुमचो देव आम्ही तुका वंदिता. जय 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 माये तुका जय जय जय.